like, subscribe and get notified. On Thursday late night, a carcass of whale was washed ashore in a decomposed state. As per locals, the forest department was informed immediately when the whale was spotted. Despite informing the officials, no action has been taken for the next 12 hours. On Friday morning, the corpse was seen still lying on the beach with some parts washed away with the tides. आता 2 वरां वयर जाले आमकां वास येता शेकवाल्यान म्हाका हांगासरल्या एका शेकवाल्यान स्मॉल वागातोरच्या फोन केलो आमची शेकां वज्रान आसा पळय हांगा वज्रान आसा आमी सद्या आतां फोन केलो वास येता म्हणून हांव पळोवंक गेलो जाल्यार थंय वेल आसा हांव येयलो पळय जाल्यार खरेंच एक 10-15 मिटर तरी ती जिती आसतना आसतली इतली वेल व्हडली आतां सद्या ती डिकम्पोज जाल्या सारकी पिड्ड्यार जाल्या म्हणजे ती मरोन खूब दीस जाले आणि ती वॉश्ड आउट जावन आमच्या दर्याक घेवन पावली आतां इतलो वास येता तो सारको ला म्युजिका कडसून सारको रोमियो लेना कडेन वास येता म्हणजे आख्ख्या फूल बीच स्ट्रेचाक हो वास येता आनी तितून तेचे बॉडी पार्ट्स जे आसा ते थोडे हांगा दर्याचेर पडलेले आसा ते आमच्या हेल्थाक सामके वायट हांगा इतले जाण शेकवाले आनी तेंचे कामगार न्हिदता तेंच्यो फॅमिली आसा थोड्यांच्यो ते आतां आमी हांवें एका ऑफिसराक फॉरेस्ट ऑफिसराक हें केलां ताका मॅसेज दिल्या की बाबा अशें जालां हांगा तेन्ना येवन मातशें पळया खबर घेया आतां ते बेगीनच्या बेगीन तेची विलेवाट लावपाची ना जाल्यार हें फूल बिचाक आतां सद्या तरी बिचाक कोण कस्टमर ना कोण आसना गरमेक लागून दिसाक एक 500 ते 600 रुपया वा 1000 रुपया जाता चडान चड गिरायक म्हणजे कोणूच बिचार ना आनी फाल्यां तर हो वास असो उरत आनी हें अशेंच उरलें जाल्यार फाल्यां बिचाक कोणूच रावपाची शक्यता ना आनी हें खरेंच सगळ्याच्या हेल्थाक वायट हें बेगीनच्या बेगीन काडचें आनी आतां देगेक पळोवंक वयशे दर्याचेर जाल्यार ऑयलीचे बारीक ऑयल म्हणजे आमी केन्ना दामर हें म्हणटा ते दामर न्हू ती एक्चुली ऑयल आसता जे बोटी ज्यो दर्यान पॉल्युशन करता सोडटा ऑयल ती आतां आनी दडेक लागता ह्या दिसांनी असो गोबरो मेल्लो मेवळा बारीक नुस्तें खूब मेल्लें मेवळा म्हणजे तें एक कारण आसूंक शकता की तेची बॉडी पोल्यूट जावन तेका पॉयजनींग जावन ती मरोंक शकता. Watch on Herald TV.